Why step motherly treatment to the people of South Goa? बीजेपी सरकार तुमका रस्त्यार हाडटलो, तुमका हालपेज जेवपाक दिवपाना. There will be an agitation at another level. 9-10 झेडपी सीट दिले म्हणून आम राग काडय. हो साऊथ गोवा MP काँग्रेसा गेल म्हणून राग काडय. तुम्ही हे दाबोली बंद जावपाक तुम्ही आहाय काय कितें? जेन्ना आमी पयलेच आमदार जाल्ले त्या वेळार पयलोच मुद्दो विधानसभेन आमी जेन्ना मांडलोलो, खास करून विथ रिगार्ड्स टू दाबोलीम, आनी आमी म्हणलेलें की तो एक गोस्ट एअरपोर्ट जातलो म्हणून. आनीक त्या वेळार इंटरनॅशनल सिव्हिल एव्हिएशन ऑर्गनायझेशन ऑर ICAO had stated that two airports within close proximity cannot exist. आमी गेले ते 4 वर्सां जाली. मुखेलमंत्रीक सांगलें, टुरिझम मिनिस्टराक सांगलें की दाबोली जें ट्रॅफिक एअर ट्रॅफिक जें दाबोलीम विथ रिगार्ड्स टू डोमेस्टीक पॅसेंजर्स, इंटरनॅशनल पॅसेंजर्स हें देंवत आहा म्हणून, आनी हो सरकार कारणीभूत आहा हें करपाक, कित्याक तांकां दाबोलीम हो एअरपोर्ट बंद करपाक जाय. मुखेलमंत्रीन आमकां सगल्यो लॉलीपॉप दिल्यो, सगल्यो फटाश्यो जे विधानसभेन प्रॉमिस दिल्यो. कित्याक त्या वेळार सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरान पत्र मुखेलमंत्रीक आनी गोंय सरकाराक बरयलें की इट इज द प्रेरोगेटिव्ह ऑफ द एअरलायन टू चूज वेर दे लँड. डायरेक्टर जनरल सिव्हिल एव्हिएशन कॅनॉट इंटरवीन, द मिनिस्ट्री कॅनॉट इंटरवीन. आनीक आज आमकां सगळ्यांक दिसतालें की साऊथ गोवाच्या लोकांचेर एक अन्याय करपाक हो सरकार मुखार सरला म्हणून. जायते प्रयत्न जाले. हायवेचे जेन्ना इश्यू जालो थिंगा जे कॉलम बांदलोले वर अगेन्स्ट द फनल झोन, आनी कोट्यांनी रुपयाचो लॉस जालो. टुडे इट इज शॉकिंग एज आय टॉक टू यू की अ प्रपोजल हैज बीन मूव्ड by the Navy to shut Dabolim for commercial operations. This proposal has been sent to the Defence Minister. This is the death of Dabolim for the people of South Goa. आम्ही टाइम एंड ओवर अगेन मुखेलमंत्रीक जेन्ना सांगलें 2 एअरपोर्ट फिजिबिलिटी ना, आज जरी तर चोयल्यार दिस सीम्स टू बी टू प्रोटेक्ट GMR प्रोटेक्ट करपाक एक मोठे हो बिझनस. आनी ताबडतोब म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन डिफेन्स मिनिस्टरान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस हेणें आतां पत्र बरयलां डिफेन्स मिनिस्टराक. क्लॅरिफाय जावपाक जाय की हें जे न्यूज जाता, जे प्रपोजल नेवीन घातला टू शट डाउन दाबोलीम फॉर कमर्शियल ऑपरेशन्स, दिस इज अन्याय. दिस इज अ स्लॅप ऑन द पीपल ऑफ साऊथ गोवा बाय दिस डॉक्टर प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट. एंड हे जरी तर जाल्यार म्हाका दिसता आज ज्या पद्दतीन देशभर जावं हरियाणा, जावं लेह, जावं श्रीनगर, जावं पुना, all these places Navy is operating and there is also commercial operation. So why now, when GMR has said that they went into a loss, why helping one crony capitalist like GMR? For what? Our airports are given to Adani, our airports are given to GMR on the platter. Today land has been given. People of Penne, people of Goa are suffering. There are no jobs being given. आणि आज या मोविन गुदिनोक जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा ताका आपयन हाडलो आनी ताका सांगला की तूं कांय उलोवपाना म्हणून. ही हॅज बीन गिवन अ डिक्टेट दॅट दाबोलीम इज गोइंग टू बी शट. सो दिस मूव बाय द स्टेट गव्हर्मेंट, आय बिलीव ऑफ डुईंग अनजस्टिस टू द स्टेट, टू द पीपल ऑफ साऊथ गोवा. There we need clarifications from the Chief Minister immediately. We need clarifications from the Defence Minister. Captain Virato Fernandes also, Parliament, and he's written a letter to Rajnath Singh ji ki amka ejer clarification jai. This is a massive fraud.
fraud done on the people of South Goa, because very tactfully आज whatever lendings that happen in Dabolim, तेजे नेव्ही ऑपरेशन्स, नेव्ही सॉर्टीज जे पण ऑपरेशन जावपाक जाय, they do it very freely. You look at Leh in Srinagar, you look at Pune, Lohegao airport, you look at Punjab, you look at Haryana, there are still operations happening. आज हो सरकार जो सांगतालो डेव्हलपमेंट कोता, दाबोलीन इतले पयशे गेले, इतल्यो ब्रिज, एरो ब्रिज केले, इतले रनवे केले, so all this very very systematically, and they might say that this is in the interest of the country. आम्ही एंटी नॅशनल न्हू, पूण जेन्ना एक बिझनेस मॉडेल जीएमआरच्या नावान तुम्ही प्रमोट करपाक सोदता, जीएमआराक सगळे जमीन दिल्यो, कोविडाच्या वेळार त्यांना टॅक्स हॉलिडे दिली, आज सोऱ्या दुकान पडटे एअरपोर्टाचे आहाय ते पासून सिलेक्टेड मनीस आहाय, हेजेर मुखेलमंत्रीन ताबडतोब गोंयकारांक आश्वासन दिवपाक जाय की हे पॉट न्यूज सर्क्युलेट जाता, आणि जो प्रपोजल नेव्हीन जो मूव केला डिफेन्स मिनिस्टराक, and whether defense minister are they going to shut operations, commercial operations, this is injustice. आम्ही जेन्ना पयलेच आमदार जाल्ले, पयलेच विधानसभेन आम्ही सांगलोले मुखेलमंत्रीक तुम्ही हो दाबोलीम एअरपोर्ट गोस्ट एअरपोर्ट करतलो म्हणून. गोस्ट एअरपोर्ट कितक्या मुठालो, आज इतले मुखार गेले, आज इतले मुखार गेले की आज एक दाबोलीम जरी तो जीएमआर प्रोटेक्ट करपाक, सो यू कॅन सी जीएमआर इज गिवन लँड, lakhs of square meters of land, lakhs of crores of rupees of tax holiday. तिंगा गोंयकाराक सारखी सुविधा ना, गोंयकाराक जॉब दिना, पेडणेकाराचे अजून पैसे जे लँड लुजर आशिल्ले तेंगेले पैसे अजून दिल्ले नाही. सो इफ यू लुक, ही मोनोपोली या सरकाराक आमी वॉर्न करून सांगपाक सोदता, डोंट प्ले विथ द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल, especially the white step motherly treatment to the people of South Goa. The chief minister has to come clear on this, otherwise there will be an agitation at another level. आणि ताबडतोब मुखेलमंत्री हेजेर म्हाका दिसता क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की whatever, whether and Movin Gudino also and all the neighboring मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जे एमएलए आहे, तुम्ही हे दाबोली बंद जावपाक तुम्ही आहाय काय कितें? लोकांक जे अख्खे गोंयभर दक्षिण गोंयात टॅक्सीवाले जे थिंगाचे लोक आहे, स्थानिक लोक मुर्मुगांव हितू विसिनिटी आहे, तांकां दॅट वॉज देअर ओनली ब्रेड एंड बटर, हांकां सगळ्यांक तुम्ही रस्त्यार हाडपाक सोदता काय कितें? हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्री क्लॅरिफाय दिवपाक जाय. नमस्कार पत्रकार बाब आणि गोंयकारांक. आज म्हाका दिसता बाब युरी जेन्ना फर्स्ट टायम हांव आमदार जाले उलयलो रिगार्डींग द गोस्ट एअरपोर्ट दाबोली जातलो म्हणून, आज म्हाका दिसता हे प्रूव जावन येता. हांव सरकाराक एकूय विचारपाक सोदतां, यू ऑल आर टेकिंग सावथ गोवा पीपल फॉर ग्रांटेड, और डू यू ऑल थिंक दॅट आतां बाबा सावथ गोवान आमकां हिंगा 9-10 झेडपी सीट दिले म्हणटून आम राग काडय, वो सावथ गोवा MP काँग्रेसा गेले म्हणटून राग काडय. हांव सांगता, हांव सरकाराक काय मागना आनी म्हाका अपेक्षाय काय ना सरकारा कडेन, बट एज अ person from South Goa, Amdar Zaloch, as a hotelier, I'll tell you, there are a lot of things what has happened in the last 3 years when MOPA has started. Commercial flights, charter flights, which were landing in Daboli, like Air Azure, Royal flights, Sogle flights, such as Russian EMI, JMR lagon tengam Borpak Sile and then MOPA vile. Most of the business which used to get from charters in South Goa has been diverted in North. आणि हांव सांगता सावथ गोवा लोकांक सांगता, हो बीजेपी सरकार तुमकां रस्त्यार हाडटलो, तुमकां हाल पेज जेवपाक दिवपाना. आज म्हाका सावथ गोवा लोकांक विचार करपाक जाय, बाबा हो बीजेपी सरकार कितें करूंक सोदता तो, हो JMR लागून तांकां पयशे करून आमकां उपास घालूंक सोदता तो कितें? म्हाका दिसता आमी राजकारण कशें न्हू, बीजेपी आनी काँग्रेस म्हणून न्हू, कसले पार्टी म्हणून न्हू, सावथ गोवा लोक म्हणून आमी एकठांय जावपाक जाय. आमी हें सांगिल्लें इतलें ते 4 वर्स बोवाळ मारीत आशिल्ले, बाबा हे सगळे मोपा डायवर्ट करले आनी एक टायमार आमगेले हे दाबोली काबार करली म्हणून. आतां हांव सांगता, बारीकसो गाडवालो, बारीक एक ऑमलेटींग दितो, टॅक्सीवालो, कोण होम स्टे दिता, हॉटेलियर्स, एवरी वन आय रिक्वेस्ट, यू हॅव टू कम डावन आतां रस्त्यार येवपाक जाय. हे आमकडे आम 4 आनी दिताय आनी म्हाका स्वता 1000 आमगे बोळसांतू काण वताय. हे आमकां 1000-2000 लोकां बायलां बिलां हे इलेक्शनांत दिताय, फटयताय
आनी बाकी आमकडे मागीर लाखांनी पयशे खाताय आतां बोवाळ माल म्हूण हांव मागोता घोडे एक 6 म्हयने 8 म्हयने बॉन्ड करीत बट हांव सांगता वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल आफ्टर इफ नॉट नाव विदीन नेक्स्ट 1 year दे वील ट्राय टू स्टार्ट दीस दाबोली एअरपोर्ट सो यू हॅव टू थिंक वायजली वोट वायजली अँड बी युनायटेड नाल्यार हांव मोगाळ गोंयकारां सांगता तुमी आमी सगळे काबार जातले आमी शेंद्री घालूंक पडली आनी हो बीजेपी सरकार कॉमन मनशागे न्हू हो गोंयकारां दोरी तांकां 20 मतदारसंघ दिल्ले बाकी ते 13 म्हणटा ते केश कोन्न केले ते तुमकां खबर आहा हे आमकां बारीक लोकांगे मनीस न्हू हो सरकार जो चलता हो थोडे जाले कॅपिटलिस्ट आहाय ते इंडस्ट्रियलिस्ट आहाय तेंगेलो आनी आमकां हे जाम कोतले हांव मागता आमी आतां वगत जाला युनायटेड रावपाचें देव बरें करूं एजुकेशन केन्नाच्यान स्टार्ट जातलें No. एनी अल्टिमेटम इज The chief minister first needs to give a clarification that is he aware or there is intelligence failure in the state of Goa, or was he aware? The job of Movin Goodino, he has to give a clarification. कित्याक दाल में कुछ काला है, दालूय ना, कांय ना, सगळे काडलेच, बुरशेच. तिका होगोत ते कोळसो हाडपाक सोदता. होगोत मुर्मुगांव काराक आनी वास्कोकाराक कोळसो हावोवपाक सोदता. आनी कांय ना. We had sensed it, we had said it in between, and today, because to promote GMR's business model, this is what they are doing, and they are basically killing the people. And whatever call, I request first a clarification to me दिवपाक जाय. रक्षा मंत्रीक कॅप्टन विराटो फेर्नांडीसान already आतां पत्र बरयला to clarify immediately whether there is a move. Already there is a proposal, there was a proposal put. So when the proposal was put, was the chief minister aware? Why did he keep the people of Goa in the dark? In January session आगे private members resolution move जाल्ले. त्या सेशनाक पासून हांवें सांगिल्लें की you need to first look at a business model for to save Dabolim. जे lending fees आहे, जे दुसरे fees आहे, तेंका Dabolim should be made less. But what we see is they have basically sold Dabolim and killed Dabolim for the benefit of GMR. I'm not even saying for the people, for the benefit of GMR. And this will have huge implication on the people in South Goa. कित्याक हांव हें कित्याक सांगता कित्याक जे GMRान जो they've shown losses. People of Penne itself are facing crisis. What will the people of South Goa do? It will kill the tourism industry in South Goa. This will kill everything that happens within our state. पयलीं मेळ्ळें ना रे 2 दीस पयलो म्हाका सदां मोवीन गुदीन आनी आमच्या राज्यसभा MP डिफेन्स मिनिस्टर म्हणलें घोडे हेंच सांगपाक पयलो आसता तांकां तुम तोंड बंद कराय आमकां जाय तें कोताय पूण म्हणून आपण मेळून येते की त्यांनी स्टेटमेंट केला की जीएमआर इज लॉबिंग करता म्हणून बंद करपाक हे It's- सांगता रे. हे- ना, ना, दाखोवपाचें, ना, हें सगळं ना, ना, दाखोवपाचें. ना, हें सगळो तियात्र आमकां खबर आहा. Let them say, let the defense minister, chief minister make a comment. Is Dabolim safe or no? Is Dabolim safe or no? Let the chief minister make a statement. And Or regarding whether this- he is aware that it is going to be converted into only navy But how operations. many days you are giving to the CM to answer? He has to answer immediately. Why should I give Days number of and days? number. Why I should create answers? Answer immediately. Let him say भिवपाची गरज ना म्हणटी मरे ताका. दक्षिण गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज ना म्हणटी मागीर आम मुखार कितें आहा तें युनायटेडली वी विल टेक द नेक्स्ट स्टेप. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.